जुवांच्या पहिल्या पत्रां 4:4 तुमचे ते पवित्र आत्मो करता जाल्यार संवसारांत कोणी आसून केदो व्हडलो खोटो आसुनी नश्ट आसुनी कांय आमकां फरक पडना ऐका जुवांचे पहिल्या पत्रां 4:4 पण भुरग्यांनो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांची आता देवाच्या घराण्याची कोण जातात देवाच्या घराण्याची कोण मागीर थंयसर फाटी आहे रोमन्स 8:14 आमी देवाच्या घराण्याची केदार जाता संका देवाचो कोणाक बळे देवाचो पवित्रत्म सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं ती देवाच्या घराण्याची म्हळ्यार देवाची भुरगीं आनी हांगा जुवांचे सुशेस म्हणटा भुरग्यांनो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमची सवय आसा तो आत्मो तुमचे थंय जर तर पवित्र आत्मो आसा तर संसार सवय असलेल्या आत्म्याप्रास चड बळादी पवित्र आत्मो दुष्ट्या या नष्ट्या त्या खोट्या आत्म्याप्रास चड बळादी हांगा वस्ती रेतीर केल्ल्यांक हांवें सांगलां उजवाड बळादीक काळोख बळादीक सत बळादीक या फट बळादीक पवित्रत्म बळादीक खोटात्म बळादीक मोग बळादीक की राग बळादीक देव बळादीक की देवसर बळादीक तरी आमी देवाच्या पक्षांत आसा जाल्यार आमी मोगांत आसा जाल्यार सतांत आसा जाल्यार उजवाडांत आसा जाल्यार आमी कुरपेंत आसा जाल्यार आमी देवाच्या हातांत आसा जाल्यार तुमचे ते आसा तो आत्मो संवसार सवय आशिल्ल्या आत्म्याप्रास चड बळादीक तो आत्मो तुजे ते म्हणजे ते आमच्या त्या हांव सांगचें न्ही तुमकां पयलें हांव एकदम स्वार्थ मातने हट्ट राग गर्व द्वेश हागे पुरो आशिल्लें पूण भाव भयणीनो ह्या 30 वर्सांनी जेन्ना पवित्र त्या लावणे जाले एकच उद्देश एकवटायचे सगळ्यांक एकवटायचे सोम्यात एकवटायचे न्ही म्हजेच सवय न्ही कुटुंबा सवय हांवें कुटुंबाचो एकवट जोडूंक हांवें पळय पूण कुटुंबांत आसल्यांक सोम्या सवय एकवट जोडूंक आतां तें साध्य जालां आमच्या कुटुंबांत हर एक सोम्याच्या एकवटांत हें आयल्यात आज सोम्या सवय आयल्या मागीर ऑप्शन ते एकवटात भाव भयणीनो आज तुवें एकवटा जाय आनी कोण सोम्याच्या एकवटांत नात तांकां सोम्याच्या एकवटांत हाडचे प्रयत्न तुजे म्हजे आमचे जायचे हांवें सांगलां हाज्या पयलें जाकोबाच्या पत्रांत 5:19 जेम्स चॅप्टर 5:19 तुजे तावन पयस गेल्याक तूं पाटी हाडताय तर एक आत्मो तूं बचाव करताय मात तुज्या पथकांचे पारीकपण तूं जोडताय म्हणटा जेम्स चॅप्टर 5:19 म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताचे वाटेतावन पयस सरला आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतले जाणा जावं सो कोण पातके मनशाक सूख वाटेतावन पाटी हाडटा तुजो गो पातके जावं पर तूं ताका सोम्यात पयलें हाड तुजे थंय न्ही हाज्या पयलीं हांवें तुमकां कितले फावटी दाखलो दिला आमच्या सरेल्ल्या अंतरल्या देवादीन जाल्ल्या हेलन बायसो ती कितें मागतली हांगा सोम्या म्हजी भुरगीं म्हजे जावन पयस गेल्यांत तांकां तुजे सशीन तूं हाड तुज्या पांयां ताळा तूं हाड ती पयलें तुजे सशी येवन दित ती तुजे सशी आयल्यार हांव केदाळ तुजे सवेंत आसा न्ही ती तुजी जातली आनी म्हजी जातली पळया न्ही